Welcome back to Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant restated his government's unwavering commitment to safeguarding Goa's Mother river water flow, emphasizing the ongoing fight at Centre and Supreme Court. Speaking at the 63rd Goa Liberation Day celebration, the CM also highlighted the successful resumption of iron ore mining, a crucial step towards boosting the state's economy. मादई नदीच्या हाच्या खातीर प्रवाहाच्या बाबतीत आम्ही सगळेजण कटिबद्ध आसा आणि हातूंतल्यानूय बी केन्नाच परत एकदा म्हणजे म्हादईच्या उदक स्त्रोत हो गोंया खातीर सदोदीत चालू उरचो हो आमचो प्रयत्न केंद्रांतल्यान आणि तसोच सुप्रीम कोर्टांतल्यान आतांय बी त्याच पद्दतीत नेटान चालू उरतलो. आमी पळयता की मायनिंग हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार गोंयच्या वेवसायांतलो कणो आशिल्लो, पण एक काळ मायनिंग बंद पडल्या उपरांत परत एकदा ते सुसुसृतरित्या सुरू करचे म्हणून म्हज्या सरकारात केल्ले प्रयत्न आज यशाक आयल्या. आमी खाणींचे परत एकदा नवीन लिजां दिवपाक यशस्वी जाले आनी नव्यान खाण वेवसाय जो आसा परत एकदा सुरवात जालो, जेणे करून खाण भागात रावपी ट्रक कामगार आसतले, ट्रक वेवसायीक आसतले, बार्ज वेवसायीक आसतले, हांकां परत एकदा नव्या नेटान परत कामाक लागिल्ले आसा. आमी डंप पॉलिसीच्या अंतर्गत डंप ऑक्शन करपाकूय सुरवात केला, जेणे करून मायनिंग वेवसायाक बूम येवपाचें काम येता त्या थोड्या दिसांनी आनीक नेटात सुरवात जातले हाची म्हाका खात्री आसा आनी परत एकदा म्हणजे ह्या वेवसायाक बरे दीस येतले.